फक्त पुलीस स्टेशना कडेन डांबर घालपाचो उरला. मार्किंग करपाक पेंट आनी सायन बोर्ड ह्या 8 दिसां भितर हें काम सुरू जातलें म्हूण पीडब्ल्यूडीन सांगलां. त्या प्रमाण रोखडेच ह्याच म्हयन्याक पे पार्किंग फोंड्यांत सुरू करतले. मारुती देवळा कडल्यान इंदिरा मार्केट बस स्टँड वाठार आनी पुलीस स्टेशना कडेन पे पार्किंग पयल्या टप्प्यात करतले म्हूण फोंड्या पालिकेचो नगराध्यक्ष आनंद नायक उलयला. आरडीएक्सको खातीर फोंडेच्यान विदिता प्रभू. पे पार्किंगाचें कितें जालें जाणा, पे पार्किंगाचें आतां एक दोन तीन दीस ह्याच ह्याच विकाक डांबर घालपाचो एकच कडेन उरलेलो, खंय आमच्या पुलीस स्टेशना कडेन. तो हॉटफिक्स जाता आनी आमची एकूच ती मातशी फायल आशिल्ली. आमकां जे हे पळय आसा न्ही, मार्किंग करपाचो जो पेंट आसा, पेंट आनी सायन बोर्ड्स, कळ्ळें न्ही, हे 8 दिसा भितर जें काम चालू आसा, कळ्ळें न्ही, काय 8 दिसा भितर आमकां सांगलां, पीडब्ल्यूडीन सांगलें त्या प्रमाणे 8 दिसा भितर काम सुरू जातलें आनी त्या प्रमाणे आमी रोखडेच ह्याच म्हयन्या आमी हें करता. पयली फेजी खंय खंय? आमचो मेन आसा तो मारुती देवळा कडल्यान बस स्टँड एरिया ती घेता आमी. बस स्टँडा वयली ती एरिया घेतली. इंदिरा bus stand, Indira market bus stand, Maruti देवूळ to bus stand, Indira market area आनी पुलीस स्टेशना कडेन, अशे तीन स्पॉटांनी हे पयली आमी हेजी सुरवात करता. आनी नक्की हे आमी ह्या म्हयन्यान आमी 500 भशेन आमी प्रायोरिटीचे घेवन हें काम सुरू करता पे पार्किंग.